गावांत एक घर त्या घराक एक दार, घरा भितर जिये ता घरकार, जीण भर त्या केल्लो सरदार, गुणांनी तो बरो मोग तसो खरो, तोच मोगासो आमचो गॉड फादर, तोच मोगासो आमचो गॉड फादर। पप्पा काले झाले? काले काली गर्जी गेल्या उपरांत काय उले नाही? विघरान जोर म्हणी केल्यांगी तुका ना? म्हाका कित्या विघर जोर करता? नाही, भुरग्यांची आस्त वांटे करून देऊ ना देखून काय सांगले गे तुका म्हणे? तू तसे चिंता येगी? नाही, काल तावून काय शब्द काढणार मौन बसलाय, काहीतरी चिंतेचे नाही गे? तू चिंता नका, हांव चिंते असा। कशी असा तुझी दाटवणी बाय? तांकां तूं एक मिस्तर तशें जालाय पप्पा, तूं इगर्जी कसून आयल्या उपरांत हांगा एक वोट गालाटो जाता म्हूण तांणी चिंतिल्लें, पूण दीस एक उतरलो, तूं आनीक कितें मावून म्हणून भितरले भितर गुटान काले सांगून आसात। तुजे लागीं कांयपणी कोणेंय सारलें गी ना? तांकां आपय काल्याक पप्पा आपय म्हणे न्हय? जसी दट्टू, जसी बाय, आळे पप्पा आपय ते आसा। ते जिशू केदाळ येता म्हण खबर आसा गे? येवनच्या शुक्रार येता म्हणटले। तर आतां हांवें सांगचे सम आयकचे आनी तशेंच ताका सांगाचे। काले पप्पा काले दिले? जसी तूं या खुशीने पप्पा काही प्रॉब्लेम? तुमका वेची पुता चिकानी उडास असा गी? व्हेरी गुड। तर मॉरल किते म्हणून तुम्ही जाणा असात म्हण झाले? काल तावून मौन व्रत कर नासलो न्हे पप्पा तू, आता कित्याक आपले म्हण सांग न्हे, मका दुसरे काम असा। सुपर, अळे असे फटाफट सजे। आय लाईक इट, हांव गर्लफ्रेंड असताना अशेंच करतलो। कितलेही काम असो दी, कितलेही कष्ट असो दी, तुमच्या मम्मीचे एक फोन आयल्यावर सगळे सोडणं मनी एक्सचेंज धावतालो। तेन तान पाठी येताना म्हज्या पॉकेटीन चार दिरां मात्र उरतले। दोन दिरां खूब हुसकावंक, एक दिरां च्या पियोंक, आणि उरलो एक दिराम तुमच्या मामाक पैसे धाडल्यात म्हणून फोन करून सांगू। पप्पा कणी लांब असा गी? थोंड म्हणून बस रे, हांवें सगळे सांगता बसर ऐकाचे, देर असा तर नाम म्हणून सांग पळ्या। अळे रे, हांव गल्फांत पावल्या सुरविल्या दिसांनी आतांचे बरी स्पीड पोस्ट आणि सेलफोन।
सासात तितली गर्ज असा तर हांव तुका 70 पेल्स दिता म्हणालो 70 तर 70 हांव म्हज्या कर्साक म्हण 30 पेल्स दवरले दोनी वट्ट कर्न घेवन बँकाक गेलो आनी तुज्या मम्माच्या नांवार हांवें गांवाक धाडले तुज्या वॉलाक वस्तूर काणी येवं त्या मोहिन्यांत सुपरवायझरचे 70 पेल्स दिवच्या खातीर हांव 2 हप्ते जेवनासतना राती उपाशी न्हिदलां पुरो आतां दुखानाकात भायर जिवचे बापय आपणाच्या भुरग्यां खातीर कितले कश्ट आनी त्याग करतात म्हणून कान दोळे उक्त दवरून आयकचे आयकल्यार सुभावना पूण आतांच्या भुरग्यांक सांगाचे जेन्ना जल्मले उपरांत सायमन पुर्तादो कुवैत तावन मस्कत पावलो आनी तेंय तावन दुबय उबलो दीस रात गळोवन ग्रेस्त जालो सायमनाच्या दुडवान ताची भुरगीं बऱ्या तरान शिकली गांवांत मंथनाच्या कुटुंबा बरी जियेली आनी तुका कुडसूंक आनी कळवूंक आसा गे ना पप्पा तूं करेक्ट काले म्हळे तूं करेक्ट पप्पा ना हें तुवें पॉकेट करचें काय तरी म्हाका तुवें सांगचें तुमचे प्रमाणे सायमन करेक्ट न्ही सायमनान आनी थोडीं कामां करूंक बाकी आसात पप्पा म्हाका कांय समजना तुका समजना न्ही गे आतां चीत दिवन आयक हांवें म्हजी आस्त वांटे करून चिंतल्या केल रायचो सो एकरो जागो जॉसीक आनी जेसीक हांगासचें घर जिशू उजऱ्याचो 3 एकरो जागो जेन्ना पप्पा हांवें आस्त विसारूं ना म्हाका नाका आतां नाका म्हणून फाल्यां हाजर जाल्या उपरांत नवऱ्या सांगात येवन दोशी दिवं येतली म्हणून गे पप्पा भुरग्यांक दिवंक आसचें दिवन सोडचें बापायचें करत तें आतां हांव करते आसा सिर्फ 2 म्हयन्यांचो वायदो आसा ताचे भितर डॉक्युमेंटेशन रजिस्ट्रेशन करत जायचें
दादो ओडोल तो बेस्टेंस बस येलाय आपेले कित्याक सांगल्यार बरें आसले जस्सी गाणी जेसीक मेळचो जागो सेल केल्यार तुका कितले कमिशन मेळटा बा काले कमिशन फादर तुमकां गोत्त आसा न्हे 2 वर्सां पयले 3% मेळटले आतां देडी मेळचे बारीस कश्टांनी 3 मेळताना बरें हें गेलां कोणा न्हे त्या वेळार मार्केट बरी आसली न्हे आतां काले करचे सक्कट टायम एकच लेख ना न्हे जाल्यार जाव येत तूं इतलें बरो शिकोवणी लास्टाक आयिल्लें रियल इस्टेट बिजनेस आगत न्हे कांय धाडटुचें ट्रेनींग कोणा न्हे ट्रेनींग म्हूण कांय ना पयशे करी जमण आशा आसल्यार कशेंय करयत पूण हांव इल्लीगल कांय करना न्हे खाले इल्लीगल करनाय तुमच्या रियल इस्टेट बिजनेसांत इल्लीगल करना शिवाय जाता गे जायना पूण हांव गेल्यार जाता ताका इल्लें घाटसासूंक जाय फादर जावं दी आतां विशय घेता जोसेचे आनी जेसेचे जाग्याक आयिल्ली पार्टी कशी हा स्ट्रॉंग आसा गी स्ट्रॉंग आसा फादर स्ट्रॉंग मात न्ही जेन्युइन आसा आतां तुमचें डील कितून म्हणसर पावलां कितून म्हूण कांय ना फादर सगळें काम हांवेंच करचें न्हे पार्टी कांय टेन्शन ना आनी जोसी आनी जेसी की तांणी हाच्या फाटल्यान येजे म्हूण ना रजिस्ट्रेशन टायमार म्हज्या ऑफिसाक आयल्यार जालें सगळें डॉक्युमेंटेशन म्हज्या ऑफिसारच जावचें पयशांचें डील पक्क म्हणटा आतां लास्ट मुमेंटाक 11च्या घडयेक पार्टीन जागो नाका म्हळ्यार तेन्स न्ही हांवें सांगलें फादर पार्टी जेन्युइन म्हणून जेन्युइन आतांच्या गेल्यार जेन्युइन म्हणलें कोण आसात आतां लोप गेल्लो हांव आसा पळय म्हाका आतां 100% जेन्युइन म्हूण सांगूंक जायना आतां हें म्हाका सांग 11च्या घडयेक ह्या पार्टीन हें डील नाका म्हूण सांगल्यार तूं कालें करताय छान सत्त ना फादर चान्स आसा तुज्या पार्टीक तो जागोत नाका काले म्हणटात फादर आत्ता 10 मिनटां पयले हांव तांकां कॉल करून आयली 10 मिनटां एक डील मोडा जे जाल्यार 10 मिनटां न्ही 1 मिनिट पावता म्हाका सांगिनासतना कशें डील मोडचे तुमी काले उलयतात म्हाका समजना फादर फादर दिमित्रीन उलोवन जेंत तशें जायत तांचे कंप्लेन आसा विगारान उलयलें समजना म्हणून तुमी सड लांबय नासतना विशय केया फादर प्लीज विशय सिंपल तुजो क्लायंट त्या जोस्सी आनी जेस्सीचो सो एकरो जागो केलारांत आसुल्लो नाका म्हणटा तुमकां कोणें सांगलें फादर म्हजे लागीं सांगिनासतना तांचे एकल्याक डिसिशन कशें काण घेवचे तांणी रवा हांव फोन करून विचारता तांकां राव फोन सकयल दवर तें सकयल दवर ते कशें जावचें फादर आतां हांवें सांगचें करेक्ट आयक तुज्या पार्टीन केल रायचो जागो नाका म्हणो ना आनी इतलें मुसर हें डील पावलां आनी नाका म्हणची ना आतां तुवें जोस्सीक आनी जेस्सी वचून मेळोवंक जाय आनी वो जागो डील जायना म्हूण सांगाचे काल्याक म्हूण विसारल्यार पार्टी नाका म्हणटा म्हूण फोटी मारीजे समजलें मू फादर तुमकां पिशे म्हणी लागू ना मू अशें लोप घालन फोटी मारूंक सांगतात म्हाका काले जालें फादर तुमकां हांव सामा आसा पूण थोड्यांचे पिशे सुटयचे जाल्यार हांवें पिशे पळोवन आदारचे पडटा मागीर पिशे आनी फोटी मारल्यार तें पाताक जायना तुमी विशय कालेम सांगा फादर एक पटी अळे टिना आतां सैमनान भुरग्याक आस्त वांटे करता म्हण म्हणलें न्हे तें ताणें मोन आसून करचें न्ही
25 वर्सां वयर गल्फान काम करती आस्त केल्ली ताणें. तांतून त्या जाग्यांत भुरग्यांची सासवां दितली एक देणगिणां तांतून. आतां बापायचो वांटो म्हणल्यार निमाण इकोंक भायसरल्यान ये म्हाका ही सारकें दिसना. न्ही दुसऱ्यान सायमणाची आस्ताच्या भुरग्यांक दी, दुसऱ्यांक न्ही. पूण आपूण जिवांत आसताना ती आस्त थर्ड पर्सनाच्या हाताक येता ना, ताकाय सारकें दिसना. आ आनी हाचे भायर आस्त्रो म्हणली तलवार ताच्या माथ्या वयर भोंवणूंत आसा. ते तांचे फॅमिली मॅटर न्हय फादर, म्हज्या बिझनेसाक हांवें कित्याक तें पुरो चिंतीचे. चिंतीचे चिंतीचे तूं बालशे आसतानाच तुजो बापाय सोरलो म्हण हांवें आयकलां. आनी तुजी आतांचे बिझनेस आसा पळय, तांतून लाभ आयिल्लो एक वांटूय बापाय नाटल्या भुरग्यांक दिताय म्हूण तें आयकलां हांवें. अळे टिना, केल रायच्या त्या जाग्यांत सैमाणाचो अत्मोय आसा. जायत्या वर्सा त्या गल्फांत आस्त्रान आसले बरे त्या गल्फान जियोन परतून अनेका आस्त्रा वसून ताका मोडना. आतां तुवें मा ताका बचाव करयेत. तुमी काले मक्कर करतात गी फादर, हांव नातल्यार जॉसी आनी जॅसी दुसऱ्या एजंटा कशेन वसूंक आसत. आनी ही पार्टी आखरेक जागो सुकलो म्हणून म्हज्या विशयान नेगेटिव्ह उलयल्यार दोनी कुशीन मार म्हाकाच न्हे. अळे म्हाका सर्तीक विवरण दिवंक नाका. आतां हांवें फादर दिमित्री सावणी सारचें, तुज्यान जाता गी ना. म्हाका काले करचें समजना फादर. समजूनचें कांय ना, तुका जाता फादर. काली फादर न्ही, फादर दिमित्रियोस वस. आतां हांवें सांगल्ले बरी कर, ताचे उपरांत म्हाका एक कॉल कर, ताचे उपरांत काले कर जी म्हणून हांव परतून सांगता. यू कॅन गो नाऊ.